काल जिल्हा पंचायतीचे जे पळय चेअरपर्सन वायस चेअरपर्सनाची इलेक्शन आशिल्लें ताका BJPक 16 मतां पडलीं आनी अशें एलिगेशन जाता की आपाचे जिल्हा पंचायत मेंबरांनी तांकां वोट मारला. जिल्हा पंचायताचो चेअरमॅनाचें काल इलेक्शन जालें आनी तितून एलिगेशन केलां की BJPक 15 पडपाची 16 पडले आनी तितूंतलो एक जो 16 वोट मारला ते आम आदमी पार्टीचो जिल्हा मेंबर कोलवाचो म्हण. पूण ही वोटींग जाल्लें तें सेक्रेट बॅलट जाल्लें पण हातवेर काडून कोणें कावंट केलें ना. सो सेक्रेट बॅलट जालें तें कोणाक खबर आसना कोण वोट केलो तेकाच खबर आसता कोण कोणा मारलें तें. जाल्यार ते काँग्रेसाक कितें करून कळ्ळें आमच्या कॅन्डिडेटान आपाचो कोलवाचो ZPन वोट तशें मारलो म्हणून BJPक ताका कळपाक जायना. सो म्हाका दिसता तेमी पयलीं चिंतपाक जाय जे जिल्हा कॅन्डिडेट तेमी घायल्ले काँग्रेसान पयलो एक इम्पोर्ट केल्लो तेमी गिरदोलीचो BJPचो सिटींग जिल्हा आहलो तेजे गोवाक घालून ताका तेमी सीट दिल्लें. सेकंडली नावेली तेमी सीट दिल्लें तेजो फॅमिली मेंबर तेजे भाशेन कुत्तोरी सीट दिल्लें तेजोय फॅमिली मेंबर आमकां लोकसभा इलेक्शनाक BJP पार्टीक तेगे कॅन्डिडेटाक खूब पयशे वांटताले. तांचे रिलेशन ऑलरेडी पयलीं आहा तेंकडे BJP कडेन. सो तेमी पयलीं तें चिंतपाक जाय तांचे जिल्हा जिखोन येयले ते कोणाचे ते हेज्या पयलीं जाल्लें आहा. MLA आमी चयल्ले आहा BJPचे येतात जिखतात आनी तेशे वयतात ते. सो हें एलिगेशन घायसनो पयले काँग्रेसान चिंतपाक जाय तेंचे कोण दिला ते. सो आमी आम आदमी पार्टी सदांच BJP एगेन्स्ट आहाय आनी BJP एगेन्स्ट वोट केल्ले आहाय आनी BJPचे कितें एगेन्स्ट आमी उलयलो आहाय तेजे फेवर आमी केन्ना उलयलो ना आनी हेजे मुखार केन्नाय उलोवपाचें न्हय आनी केन्नाय BJPक आमी सपोर्ट करचें न्हय. काँग्रेसीन म्हटल्यार की प्रोड्युसर आनी डायरेक्टर आहा पळय ह्या एक ऑपरेशन जाल्लें तेच हेजे फाटल्यान अशें आसा म्हूण ताणें म्हटलां. म्हणजे ऑपरेशन 2022 तें ऑपरेशन जाल्लें तेंचोच काँग्रेसाचो सावथ गोवाचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट तो तितून इनवॉल्ड आहा. तो ताणें व्हिडिओचेर तो दिश्टी पडटा ते पयशे घेता तो आनी कितें उलयता तो जरी तो तांचो गव्हर्मेंट जायना जाल्यार तो दुसरी पार्टी चेंज करपाक रेडी आहा आनी मिनिस्ट्री मेळ्ळी जाल्यार रेडी आहा आनी ते खूब ताणें पयशे घेता ते व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो. आनी आयज तर तूं सांगता भाशेन ताणें एडमीट केलां आम आदमी पार्टीचें स्टिंग ऑपरेशन केलें म्हणून. आतां आम आदमी पार्टी प्रोड्युसर जावं डायरेक्टर जावं वो आनी कोणूय जावं पूण ते हितू व्हिडिओ त्या फिल्माक हिरो कोण पयशे घेता न्हू. सो ताणें एडमीट केलें आपूण काँग्रेस सोडून BJP वचपाक रेडी आहा आनी पयशे घेतले म्हणून. तितल्यान न्हू आनी कितें जायतें आहा तितून कित्याक ते व्हिडिओ तो सदां म्हणटालो तो फेक व्हिडिओ म्हूण पूण आयज तेणें तेज्याच उतरांनी हें स्टिंग ऑपरेशन केलें तें सारकें म्हणलां आनी तो तें स्टिंग ऑपरेशन हिरो आनी काय 3 जाण आहले तितून थिंगाय स्टिंग ऑपरेशन तेमी एडमीट केल्लें आमचे कडेन प्रूफ आहा आमी उलयल्लें हें सारकें म्हणून. तेजे भाशेन जेन्ना ह्याक कळ्ळें हो व्हिडिओ जाल्ला हो व्हिडिओ रिलीज जाला ताचेर ते टी-शर्ट घालता चयलो तुमी टी-शर्ट सेम टी-शर्ट तो त्या कॅम्पेनिंगाक घेवन भोंवतालो तेजोय व्हिडिओ आहाय. तो खूंय लासलो तेवूय व्हिडिओ आहाय ते टी-शर्टाचो. तेजे भाशेन आनीकय आहा ते काडटा जाल्यार जेन्ना हें तो म्हणटा न्हय स्टिंग ऑपरेशन जावन ताका मागीर कळ्ळें तेन्ना ते कोण स्टिंग ऑपरेशन करतात धांवले ट्रेनीन गेले ताणें खुंयच्या गुंडान धाडले ते तेन्ना धरपाक तेही सगळी खबर आहा. सो हे सगळें आतां आपाचेर हेजे तरी घेनाका पूण खूब मानून घेवपाक जाय आपूण हिरो म्हण तितून आनी आपूण एक्सेप्ट केल्ले काँग्रेस सोडून पयशे घेवन आपूण ते सायडीन वचपाक आनी हेजेर काँग्रेसान विस्वास दोन पडटा ते पोस्ट आनी दिला खंयचेजेर तितले एक्सेप्ट कोण आयज तेणें रिजायन जाल्यार काँग्रेसान ते काडपाक जाय. आतां कितें एक्सेप्ट ऑलरेडी केलें ताणें पयशे घेतले म्हणून काँग्रेस घेवन ताका आनी मुखार येतले आनी असली एलिगेशन आसतना तेणें खूद आपलें चोवपाक जाय ताजे घरां कितें आहा तें दुसऱ्याचे आम आदमी पार्टीचे तो एकटो आमचो जिल्हा मेंबर एलिगेशन घालचे न्हू. हेज्या पयलीं तुमचे सांग फेमस आहाय तुमी देवडांनी इगोर्जींनी कपलान वचून वोट घेवन आनी कितको नगर शिफ्ट जाल्ले ते आमी केलें ना. आयज आमचो माम कोलवाचा ZPन ओपन चॅलेंज केल्लो आहा खूंय येवपाक रेडी आहा तो
हांव मागतां हो सावथ गोवा प्रेसिडेंट आहा तो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट साबेर लागीं तूं तांकां 9 जाणांक घेवन खंय येवपाक रेडी आहा का तेजे बराबर आमचो कॅन्डिडेट रेडी आहा आमचो जिल्हा मेंबर रेडी आहा हांव मागतां यो आनी घेयाय खंयची देवळां खंयची कपलां वयतात पूण म्हाका दिसना तुमकां आनी तोंड आहा खंयच्या देवळान कपला बरें वचपाक हेज्या पयलीं तुमी केलें तें लोकांक अजून पासून तुमी बसलो ना तुम्ही म्हणटा की तुमच्या कॅन्डिडेटान काँग्रेसीकूच वोट मारला म्हणून ताणें 100% ताणें वडू तेका व्हिडिओ आयकला तेजी इंटरव्यू गेली ती आयकला पूण काँग्रेस म्हणटा आम आदमी पार्टी आपल्या वांगडा एलायन्सान केन्नाच नासली म्हणून आमची एलायन्सां आसूना जाल्यार हांव मागतां कॅप्टन विरेटो फेर्नांडीस आमचो MP सावथ गोवा तेणें सांगपाक जाय आमी एलायन्सां आसले आसनाय ते आमी आम आदमी ताका सपोर्ट केलो ना तो वो आम आदमी लागून तो जिखलो ना तो तेणें सांगपाक जाय तर जरी तर तेणें सांगिल्लें जाल्यार एक्सेप्ट करतलो कोण आमचे कॅप्टन विराटन सांगलें जाल्यार तुका दिसता जेन्ना जरी तर आम आदमी पार्टीचो कॅन्डिडेट आहलो सावथ गोवाचो काँग्रेस जिखताले आयज ते वायप आवट जाताले काबार जाताले गोंयांत आनी खंयचो MP आसपा न्हू आयज तो जिखलो म्हण आमगे सपोर्टान आम आदमी पार्टीच्या सपोर्टान तो जिखलो म्हूण आयज काँग्रेसा मातसो जीव येयला काँग्रेस ही वायपड आउट जाल्ली आपा लागून तेंचो सावथ गोवा सीट आयलो म्हणून काँग्रेस म्हणटा की आमी ह्या ZP इलेक्शनाक वेळ्ळी आनी भांडले आपाक वायपड आउट केलो म्हणून सी वेल्ली कॉन्स्टिट्युन्सी हांव MLA म्हाका 4 कॉन्स्टिट्युन्सी लागताले जिल्ल्याच्यो एक आमची वेल्ली लागताली एक नावेली लागताली एक दाबोली लागताली कुत्तोरी लागताली सो हे 4 कॉन्स्टिट्युन्सीक आमी बाबा कॅन्डिडेट घालपाक आमी सिलेक्ट करपाक आमी जेन्ना मुखार सरले आमी 3 कॉन्स्टिट्युन्सीक वेल्ली नावेली आनी कुत्तोरी कॅन्डिडेट घाले बरे कॅन्डिडेट घाले दावोली आमी घालूंक ना आमकां बरो कॅन्डिडेट मेळोंक ना म्हणून आनी हे बरे कॅन्डिडेट घाले तेंगे इमेज सात बरी आहली नॉन करप्ट आहले तेंचे कसली क्रिमिनल रिकॉर्ड आसना कसले इलिगल बिजनस करना आहले तांकां ना म्हळ्यार तांचो मोडक्याचें बिजनस आसना ना म्हळ्यार इलिगल कन्स्ट्रक्शनूय चलना आहलें ना म्हळ्यार इलिगल माफियाचें तें नुस्त्याचें बिजनस चलना आहलें तसले कॅन्डिडेट आमी घातले आनी आमी तांकां जायते आमी कॅम्पेन केलें आनी लोकांक जायतो वोट मारलो तेमी पूण आमी जिखूं ना पूण वायपाक म्हणाका 2027 वळटले कोण वायपाक जातले ते सो आमी ट्राय केल्ली जाल्यार आमचेय मिस्टेक जाले आसतले आमचे जे आमी पार्टीन स्टँड घेतले तें लोकांक मारलो ना आसतलें सो हेजे मागीर आमी करेक्शन करतले आनी 2027 रिजल्ट पडटलो कितें तो तेजे भाशेन तुका जाण आसतलो 2017 आमी वायपाक जाल्ले पूण आमी कितें आमचे कितें हें जाल्लें तें प्रॉब्लम जाल्ली वो सगळें सिस्टमॅटीक आमी करून कितें चेंजीस करून आनीक कामां करून 2022 आमी जिखले सो डिफीट येयला आमकां पूण डिफीट येयला म्हणजे आमी सोडून वचपा ना आमी हेजे मुखारी कितें करेक्शन करतले आनी 2027 कोण वायप आवट जाताच या